Deuteronomy chapter 4 verse 31. कित्याक सरस्पोर तुमचो देव का कुळतीचो देव, तो तुमका सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना, वा ताणे तुमच्या पूर्वजाकडे चपूत घेऊन केल्लो सल्लो विसारचो ना. Psalm chapter 34 verse 8. साका आणि पळया सरस्पोर कितलो बरो, ताका शरण येता ती सुबागी. Matthew chapter 11 verse 28. ये या मुझे सृष्टी समेत तुम्ही कष्ट केल्यानो आणि वजन वयतल्यानो, आणि हांव तुमका विशेव दितलो. Mark chapter 1 verse 21 and 22. उपरांत ते कफरनहूमात येऊन पावले. साबत येतच जेजू सिनेगोगाक वचून शिकोवंक लागलो. ताच्या शिकवणेक लोक विस्मीत जालो, कित्याक अधिकार असलेल्या मनशा बरी तो तांकां शिकयतलो, शास्त्रां बरी तो शिकयनातलो. Isaiah chapter 66 verse 13. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बसयता, तशे हांव तुमकां बसयतलो, जेरुसलेमा तुमकां बसवण मेळटली. Psalm chapter 119 verse 68. तू बरो आणि बरें तें तू करताय, तुझे कायदे म्हाका शिकय. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सृष्टी येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हळे, पळया देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. John chapter 1 verse 49. नातानाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तू देवाचो पूत. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरस्पोर बरो आणि नितीवंत, पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुझे बरेपण सरस्परा, तुका पियेतल्यांक ते तू राखून दवरताय, तुका शरण येतल्यांक ते तू फावो करताय, सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरस्पोर तुझो देव तुझे मोदे आसा, जय दितलो झुजारी तो. जेजून केल्ल्या असर्याचो नियाळ. जेजू आंकुडलेल्या हाताच्या मनशाक गुण करता. Matthew chapter 12 verse 9 to 14. उपरांत जेजू थंय तावन मुखार वचून एका सिनेगोगात रेगलो. थंय आंकुडलेल्या हाताचो एक मनीस आशिल्लो. देखून थंय आसलेल्या थोड्यांनी जेजू गुन्या अवकार करचे इराद्यान सवाल केले. साबाताच्या दिसा गुण करचे कायद्या प्रमाणे सारके वे. पूण जेजून ताका जाप दिली, कोण तो तुमचे भितरलो आपणाक आसा तो एकच बकरो साबाता दिसा पोंडात पडात जाल्यार ताका धरून व्हरून वयर काडिचो ना, तर मनीस बकऱ्या प्रास कितल्याकी चड मोलाचो न्हय. देखून साबाताच्या दिसा दयाळ करणी करची कायद्या प्रकार म्हणा जाय. तितल्यार आंकुडलेल्या हाताच्या पळोवन तुजो हात लांब सोड म्हळें ताणें. त्या मनशान तो लांब सोडलो. तेदवा तो हात ताच्या दुसऱ्या हाता बरे साफ सारको जालो. तितल्यार फारिसेय सिनेगोगांतले भायर गेले आणि जेजू कसो लागाड काडचो गाय म्हूण चिंतून मतलाब करूंक लागले. Psalm chapter 105 verse 7. तोच सरस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसारार्थाची पदवी चलता. Psalm chapter 3 verse 3. पूण तू सरस्परा मुजी डाल, तूच मुझे वैभव, तू मुजी तकली उबारून धरताय. Psalm chapter 71 verse 1. तुका सरस्परा हांव शरण येता, म्हाका केदीस लजेक पडोवंक दिवनाका. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोशेक बसयलेल्या प्रमाणे तुम्ही पाय दवरता ती हरी एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 12 verse 46. हांव ह्या संवसाराक एक उजवाड कसो आयला, देखून म्हाका सत म्हणटलो काळोखांत उरचो ना.